बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, आमकां हर एकल्यांक देवाक जाणा जावंक, ताका बगूंक, ताका पळोवंक आशा आसा. पूण तो देव मळबाच्या पलतडी ना वा ताका पळोवंक दर्यो उतराजे म्हणून येना. तो देव ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत हजर जाता. आपल्या पुता मरिफात आमकां किरकोळ रसनाक बेडच्याक उंड्या रुपार तो आमचे मदें हजर जाता. आतां ताच्या हजरपणा वरवीं आमकां आमी भरया, आमचे दोळे ताचेर आमी खंसोवया, आमचें काळीज ताचे थंय व्हरया, आमचें मोत ताच्या हजरपणान भरया. ताचें आराधन करून आमी गावया हिंदी गीत तेरी आराधना करूं. पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं. तेरी आराधना करूं, तेरी आराधना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं, तेरी आराधना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं. तू ही महान सर्वशक्तिमान, तू ही है मेरे जीवन का संगी. तू ही महान सर्वशक्तिमान, तू ही है मेरे जीवन का संगी. हृदय के तार छेड़े झनकार, हृदय के तार छेड़े झनकार, तेरी आराधना है मधुर गीत. जीवन से मेरी तू महिमा पाए, एक ही कामना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं. सृष्टि के हर एक कण कण में छाया है तेरी महिमा का राज. सृष्टि के हर एक कण कण में छाया है तेरी महिमा का राज. पक्षी भी करते हैं तेरी प्रशंसा, पक्षी भी करते हैं तेरी प्रशंसा. हर पल सुनाता है आनंद का राग. मेरी भी भक्ति तुझे ग्रहण हो, हृदय से प्रार्थना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं, तेरी आराधना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं.
सर पदवेदार आनी सर सक्तेवन देवा, तुका बापा म्हूण उलो मारूंक तुज्या पुता जेजून आमकां शिकयला. तुम्ही बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो एक देव ह्या पवित्र सक्रामेंतान खरेंच हजर आसात. तुमच्या ह्या पवित्र हजरपणा मुखार आमचे किरकोळपण आमी वळखून घेता. तूं सर्व सक्तेवंत, सर्व संपूर्ण, सर्वबक्षाण्याचे भंडार, मोगाचो सागर तूं, दयाळपणान भरलेलो बाप तूं. आमचे काळीज, आमचे मौन, सर्वस्व तुजे थंय आमी उबारून तुका आमी अर्गां दिता. तुका आमी वाखणता. तुजो तो दैवीक मोग दिसपडत आमच्या जिवितांत वळखून घेवन सदांच तुज्या हजरपणांत रावूंक तुजी कृपा आमी मागता. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 पयली वळ आमकां अशें सांगता. आदी मागा परत्यान परत्यान आनी सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत्र देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मरिफात तो आमचे लागीं उलयला. देव सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत्र आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मरिफात तो आमचे लागीं उलयला. मोगाच्या भावनो भयणीनो, संवसारांत सबार धर्म आसात. एक एक धर्म देवाक विविध नांवांनी विविध गुर्थांनी उलयतात. ताकल्याक आमी पळोवंक जाल्यार ग्रीक लोक देव सर्व जाणारी जनवायन भरलेलो सर पदवेदार म्हणून वर्णिताले. हिंदू धर्मांत आमी पळोवंक जाल्यार देवाचें वर्णन ह्या रितीन केलें आसा. तो उदकांती आसा, भुमिरी आसा, उज्यांती, तशें हर एक जिवितें जियेता तरी तांच्या की तो विंगड. तो सर्व सृश्टी चलोवन वर्सो अमर व आत्मन तशें परमात्मन म्हणून विवरण दिल्लें आमी थंयसर पळयता. मुस्लीम धर्मांत तो सर पदवेदार रचणार, सर संपूर्ण, ससनाच्या ससनाक बाळसो म्हणून देवा विशयांत नियाळतात. पवित्र पुस्तक बायबल आमी वाचता आसतना त्याच देवाची आमकां वळख विविध प्रवाद्या मुखांत्र मेळटा. पोरण्या सोल्यांत आमी वाचले जाल्यार एक जल्म दिल्ल्या आवयच्या की चड तो मोग करचो म्हूण इजाय प्रवादी आमकां सांगता. भुरग्यांक पोल्याशी घेवन वेंगे येयल्ल्या परी वेंगोवचो आमकां आमचो देव म्हणून होजया प्रवादी आमकां ताची वळख दिता. पूण मोगाच्या बाबरीनो पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट कळीत करता. संपूर्ण वळख जेजून आमकां कर ताची दिल्ली जावन आसा. जो हांव आमकां सांगता पयल्या वासवरान 18 वळींत कोणेंच देवाक केदींच पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची वळख करून दिल्या. थोड्याच दिसा आदी आमी जेजूच्या जननाची परब संभ्रमली. जेजू संवसारी आयलो, मनशा बाळ जावन गर्भाच्या गोठ्यान तो जल्मालो आमकां देवाची खरी वळख दिवच्या पासत. ताणें आमकां देवाक बाबा, पप्पा, डॅडी म्हूण आपोवंक शिकयलें. आमचो तो बाप बरे वस्तू दिवन तो आमचो मोग करता. तो इतलो मोगाळ
खोट्यांचेर बऱ्यांचेरय तो आपलो पावस धाडटा. तो इतलो काकुलसो देव ताची भुरगीं पातकां वरवीं पयस वेतना तांकां तो सोदून वेता. कुड्यांक दिस्त, मोन्यांक जीब, पिडेस्तां भलायकी, पातक्यांक कुरपा, रडतल्यांक बुजवण, भुकेल्ल्यांक जेवण, भिवकुऱ्यांक धैर्य दिवचो बाप म्हूण जेजू आमकां सांगता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, ते आमच्या देवा समोर आमी रावचें केदें वर्तें भाग जावन आसा. जशें एक संवसारी बापूय आपल्या भुरग्याची जतन करता, ताच्या की चड मापान तो आमचें पोशण करता, आमकां तो सांबाळ व्हरता म्हणून जेजू आमकां शिकयता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, त्या देवाच्या हजरपणां सदांच आमी हर एकली रावोंक आशेता. ताच्या कृपेन आमी जियोंक आशेता. हे नवे वर्स कालच्या दिसा आमी आरंभ केल्लें, आमकां खरेंच कृपेचें वर्स जाय म्हूण आमच्या हर एकल्याची आशा जावन आसा. तर ह्या वेळार तीस आमची काळजाची आशा सोम्या समोर आमी दवरया. बोपय सक्रामेंतांत हजर जाल्ल्या तर एक देवाक वळखून घेवन आमी सांगया, ನಿನ್ನ ನಾ ನೋಡಬೇಕು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ನಾ ಬಾಳಬೇಕು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ನಾ ನಡೆಯಬೇಕು ಯೇಸಯ್ಯ, ನಾನು ನಿನ್ನದಾಗಿ ಜೀವಿಸಬೇಕು. ही म्हज्या काळजाची आशा सोम्या तुज्या मुखार हांव दवरता म्हणून सोम्याक आमी ह्या वेळी सांगया. आमच्या कन्नडा गायनाच्या बुकांत गीत संको G19 पान संको 111 पेज नंबर 111 हिम नंबर G19. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು ಯೇಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು ಯೇಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು ಯೇಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು. ನಿನ್ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು ಯೇಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು ಯೇಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು ಯೇಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ಬರಿದಾಗಿ ಬಂದ ನನ್ನನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದೇನೆ. ಬರಿದಾಗಿ ಬಂದ ನನ್ನನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದೇನೆ. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು ಯೇಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ಇರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು ಯೇಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ಇರಬೇಕು. सोम्या तुझे विना म्हाका कोणूच ना. तूं दाखवाल हांव फाटो जावन आसा. तुजे ते एक जावन रावल्या करीत हांव फळ दिवंक शकना. सोम्या तुजे ते सदांच एक जावन रावचे कृपा म्हाका दी. सोम्या केन्नाच म्हाका तुजे तान पयस वचों दिनाका. ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನನಗೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲಪ್ಪ. ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನನಗೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲಪ್ಪ.
ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. समय मुझे अस्कत गाय मुझे उन्हें फोन तुका समर्पण दिला वेळार तू म्हाका सांगताय म्हजी कृपा तुका पुरो. तुझ्या अस्कत गायन हांव म्हजी सकत दाखयतलो. ಬಲವಿಲ್ಲದ ನನ್ನನ್ನು ಬಲದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿದೀನಿ. ಬಲವಿಲ್ಲದ ನನ್ನನ್ನು ಬಲದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿದೇನಿ. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು. ನಿನ್ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ಹಲ್ಲೇಲು ಹಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೇಲು ಹಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೇಲು ಹಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೇಲು ಹಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೇಲು ಹಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೇಲು ಹಲ್ಲೇಲೂಯಾ. सोम्या संगी रावोंक, सोम्या संगी सोमकोंक, सोम्याक सदांच पळोवंक, ताच्या हजारपणां जियोंक आमच्या काळजाची आशा अत्रेक आमी ह्या वेळी सोम्या मुखार दवरता आसतना आमच्या काळजांत सभार मागणी आसात, सभार तेसांवां आसात, सभार गरजो आसात. ते हर एक ह्या वेळी सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. एक संवसारी बापूय ताच्या भुरग्यांची मागणी आयकुच्या परी देव आमची ताच्या भुरग्यांची मागणी आयकता. मात्र न्ही आमी ताच्या लागीं मागिल्ल्याच्या की कितल्या वर्थ्या मापान ताची देणी तो आमकां दिता. हें सत आमी ह्या वेळी वळखून घेवन सर आमची मागणी सोम्या मुखार दवरून ताका आमी उलो मारया. बापा आयक आमचे मागणे तुका आमी भेटोवचें. बापा आयक आमचे मागणे तुका आमी भेटोवचें. सृष्टी रचणारा ही आमची सगळी सृष्टी विविध नैसर्गीक अवघडांतली राख म्हणून आमी तुजे लागीं मागता. बापा आयक आमचे मागणे तुका आमी भेटोवचें. मनशां करणारा सर मनशांक आपल्या वावरादारी दिसपडतो ग्रास फावो कर म्हणून आज आमी तुजे लागीं मागता. बापा आयक आमचे मागणे तुका आमी आज भेटोवचें. मनशा कुटुंबाच्या घडणारा आमच्या कुटुंबांनी तुजें राज येवं म्हणून आमी मागता. बापा आयक आमचे मागणे तुका आमी आज भेटोवचें. पवित्र सभेच्या सांबाळणारा पवित्र स्नानाद्वारी तुज्या कुटुंबांत एक केल्ल्यांक भावार्थान तूं थीर कर म्हूण आमी मागता. बापा आयक आमचे मागणे तुका आमी आज भेटोवचें. सर्व जनवायाच्या भंडारा आमच्या शिक्षण संस्थांनी संवसारी जनवाय बराबर दैवीक संगतीची जनवाय तांकां सर
भुरग्यांक मेळों दी म्हणून आमी तुजे लागीं मागता बापा आयक आमचे मागणे तुका आमी आज भेटोवचे मोग जावन आसचे देवा आमी सर्वांनी तुजो बापोय सारको मोग अणभव करूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता बापा आयक आमचे मागणे तुका आमी भेटोवचे अस्कताच्या आदारा पिडेस्तांनी मलगड्यांनी खंती दुखांत आशिल्ल्यांनी तुज्या बापोय सारक्या मोगांत आसरो सुदिशें कर म्हणून आमी तुजे लागीं मागता बापा आयक आमचे मागणे तुका आमी भेटोवचे एक गडबोर मौनपणी आमच्या काळजांत कितें मागणी आसात अत्रेक आसात ते आमी बापा भेटोवन दिवया सुमेलाग आमी प्रत्येक जण मागया आमचो विश्वास थीर कर म्हणून सबार पोटी आमचो भावार्थ अस्कस जाता आमच्या जिवितांत कश्ट अनवर आयिल्ल्या वेळार पिडा आशिल्ल्या वेळार विविध तराचो दुबाव आमच्या मोतींत उदेता सबार पोटी थरावळ तराच्या पितीसपणाक आमी वळख जाता ह्या सर वायटांतल्या आमकां तूं राग सोब्या आमचो विश्वास तूं थड कर थीर कर परवसो आमच्या काळजांत सदांच जिवो दवर हे सगळे वर्स 2026 जे आमी कालच्या दिसा आराम केलेलें आसा ह्या सगळ्या वर्सां बापा तुजी योजना आमी समजून तुज्या योजनाक आमी खालती मान घालूंक आमकां फावो कर म्हणून ह्या वेळी आमी बापा लागीं मागया विश्वास तुजो म्हजे थंय तुजो मोग सोम्या विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय म्हणून सोम्याक आमी उलो मारया विश्वास म्हजो तुजेत तुजो मोग सोम्या म्हजेत विश्वास म्हजो तुजेत तुजो मोग सोम्या म्हजेत विश्वास म्हजो तुजेत तुजो मोग सोम्या म्हजेत तुजे संगी सोम्या हांव सोलोता तुजे थंय मोगान जियेता तुजे संगी सोम्या हांव सोलोता तुजे थंय मोगांची येता विश्वास म्हजो तुजेत तुजो मोग सोम्या म्हजेत विश्वास म्हजो तुजेत तुजो मोग सोम्या म्हजेत सोम्या तुजे वेन ना कोण म्हाका आसरो तुजे वेन नाका म्हाका कोण दुसरो हांवें सदांच तुजे थंय रावून तुज्या महिमे खातीर जियोंक सोम्या म्हाका फावो कर तुजो मोग सोम्या रुचिकाम्र तुजो वैभव कोणाटापी तुजो मोग सोम्या रुचिकाम्र तुजो वैभव कोणाटापी विश्वास म्हजो तुजेत तुजो मोग सोम्या म्हजेत विश्वास म्हजो तुजेत तुजो मोग सोम्या म्हजेत सोम्या ते आमचो विश्वास सेर करून
ताच्या मोगांत आमी सदांच रवोंक कृपा मागता आसतना आमची काळजाच्या जत्रेक प्रत्येक जण आज आमकां कोणी आमकां मागूंक सांगला मागणी आमी बसयला तांचो सगळ्यांचो उडास करून तांचे बसोत मागया. आमचे मध्ये सबाज जण आज जल्मा दिवस संभ्रमतात तांचे बसोत धन्य देवाक आमी अर्गां दिवया. प्रत्येक जण आज जल्मा दिवस आचरता. श्वेता स्विडल फेर्नांडीस शिरवातावन, मिशेल अब्रेयो कल्याण 24 वर्सां जल्मा दिवस, हरिनी 25 वर्सां जल्मा दिवस संभ्रमता. डॉन्ना डिसोजा तशेंच जल्मा दिवस संभ्रमता सिसिलिया शांती मचादो. आमच्या बाब भयणींक जल्मा दिसा सुभाष पटयता. तशेंच आयच्या दिसा काजराचो वार्षिक दीस संभ्रमतात आग्नेलो आनी आल्का डिसोजा शारजा, शेली आनी अमांदा कलिना टावन. तशेंच लविना फेर्नांडीस आनी विवियन सिक्वेरा तांचे काजराचो दीस संभ्रमतात. ह्या आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे सुभाष आमी पाठयता. देवाची विस्तार आशिर्वादां तांच्या कुटुंबाचेर आज आमी मागता. हांगासर आमकां मेळिल्ल्या उपकारा पासून सबार जण अर्गां दिवंक सांगला. आज प्रत्येक जण अर्गां दितात. बैंदूर टावन, रोनाल्ड डायस आनी कुटुंब, रुही लोबो सर सांता भक्तांक देवदूतांक तशेंच मोरया मायाक जेजू अर्गां पाठयता. अनिता ए फेर्नांडीस अर्गां दिता जेजू मोरयेक सर सांता भक्तांक देवदूतांक भगवंत त्रिंदादीक अर्गां पाठयता. तशेंच जून मंतेरो अर्गां दिता. म्हणल्यार सर बरेपणा पासत तशेंच ब्रायन मंतेरो आनी कुटुंब अर्गां पाठयता. सालिग्रामा टावन आल्ड्रीन कार्डोजा, नेल्लिकार टावन जुलियाना. तशेंच अर्गां दिता म्हणल्यार सर बरेपणा पासत प्रिमा ज्योती बेन्नीस अर्गां पाठयता. पयल्या कुंभाराच्या पासत सॅनफोर्ड दान शालिनी डिसोजा. तशेंच अर्गां पाठयता कुटुंबान म्हणल्यार सर बरेपणा पासत टेरेन्स पिंटो हांचे सगळे मेळोन आमी सोम्याक अर्गां दिवया. आमकांय ताणें राखून सांबाळवेल्ल्या पासत कृपा वयर कृपा आमकां दिवन ताणें चलयल्ल्या पासत अर्गां पाठवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सबाज जण विविध तेसावा पासत आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा. वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब सर आत्म्याच्या सलवा पासत ताणें मागोवंक सांगला. तशेंच सस्तान टावन डेनीस आनी आंटनी तांच्या कुटुंबा तेसावा पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. विरा मतायस बऱ्या भलायके पासत अनिल मतायस आनी कुटुंबाच्या बऱ्या भलायके पासत शिरवंतान मागोवंक सांगला. तशेंच बिझनेसांत सर बरे पोजोवच्या पासत शा ग्रुप बिल्डर्स आनी डेव्हलपर्स तांणी मागणी विचारला. तशेंच बऱ्या भलायके पासत एडवर्ड क्वाड्रस. सिक्वेरा कुटुंबांत जावंक आसच्या काजाराच्या फंक्शन सकयल बऱ्या जावच्या पासत मनीश आनी प्रितिका बद्यार तांणी मागणी विचारलेली आसा. तशेंच मागोवंक सांगलेलें आसा बिल्डींग कन्स्ट्रक्शनाचें काम बऱ्या जावच्या पासत सेलीन फेर्नांडीस. ह्या ते सगळें आमकां सबाज जणांनी मागोवंक सांगला. आमचे मदीं सबाज जण पिडेस्त आसात, दुकान आसात तांच्या पासत आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या. आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरलेली आसा तांच्या पासत आमी मागया. प्रत्येक जण आमी मागता. देवादीन जाल्ल्या कुटुंबाच्या सदस्यांच्या पासत मागणी विचारता. रोशन आनी आलिस मतायस गोवा मागता आमी. देवादीन फेलिक्स अलेक्स डिसोजा, देवादीन कार्मिन रॉड्रिगस, देवादीन अगोपिन आनी जोसेफ मोंतेरो, देवादीन सेबास्टिन पिंटो करंबर आनी कुटुंब आनी पिंटो कुटुंबांतल्याचो सोडास करता. तशेंच मागता आमी देवादीन सुरेश नवादा, देवादीन कार्मिन पायस, देवादीन जाल्ल्या सर कुटुंबादारांचो पुलगतात्म्याचो उडास करून मागणी विचारता. शांती नोरोना आनी कुटुंब मागता आमी. देवादीन कॉनी सेबास्टिन डिकॉस्टा, देवादीन एम.एस. कुमरा, देवादीन लिल्ली नाजरेत शंकरपुरा, देवादीन हेनरी सिक्वेरा, देवादीन लिल्ली कुएल्लो निर्कान,
देवादीन बॅप्टिस्ट फर्नांडीस आणि फर्नांडीस कुटुंबांत सरांतरला सुडास करता जुलियाना फर्नांडीस देवादीन जुलियाना आणि ग्रेगरी डिसोजा नायगाव तिसरा वर्षाचा उडास देवादीन अनिल नाझरे शिरवा आणि पुलगोदितात्म्या बसवतो मागणे साता सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट या तसवा सवय आमच्या कुटुंबांतल्या समेस्तांक सोम्या समोर दोन ससनस विषय तांकां आमी मागया ससनस विषय दी तांकां हे सोम्या आणि निरंतर प्रकाश संचे फंकोदी समाधानान ते विषय घेवन दीत आमेन. आमकां समी सोम्या मुखार कालते करून ताचें बेसांव स्विकार करया. म्हजें नांव जसिंता डी सिल्वा. हांव आंजेलो पिरगजीची. पोरच्या शेनवार आसा हांवें हांगा अर्गा मिस्तिल्लें कित्याक म्हजो बर्थडे आयतार दिसा आसलो. म्हाका म्हज्या जिवितांत 68 वर्सां देवान म्हाका दिल्ल्या खातीर अर्गा मिस्तिल्लें हांवें. पूण म्हाका येवंक जावना म्हज्या नेण्डेचो फुसरल्यान. तशें आज हांव आयिल्लें देवाक अर्गा दिवंक आनी साक्ष दिवंक. म्हज्या फाटल्या 23 वर्सां थावन म्हाका इतल्या पिडेत राखून येयल्या म्हज्या धन्या देवाक अर्गा दिवन ताचें उतार धरून ताणें म्हाका बरें केलें आनी ताच्या गायांनी हांव बरी जाल्या. त्या धन्या देवाक अर्गान दिवन म्हणटा अर्गान जेजू तुका वगळाप जेजू तुका महिमा जेजू तुका. तशेंच म्हाका म्हज्या जिवितांत एक व्यक्ती आसली तिका म्हाका पळयल्यार जायनातलें कारण म्हाका तो गोत्तू ना कित्याक ती म्हाका तशें करतली म्हणून. मस्त ती म्हाका खेंड उणूंत आसतली एक फावटी पूण तिका बोगसूंक म्हज्यान जायनातलें. पूण आदल्या वर्सा म्हज्या ऑपरेशनाच्या वेळार हांव म्हज्या मोबायलांत हांव एक रितीर एटेंड करनासली टेटलस्टाय म्हणटना हांवें तिका बोगसून तिच्या खातीर मागून सुरू केलें आनी आतां म्हाका कांयच म्हळ्यार भिरांती ना कांय ना. तिका पळयतना हांव भियेतली मस्त. तशें जाल्यार आतां तांची भुरगीं म्हजे लागीं उलयतात. हांवें कांय तांकां सांगूना मागण्या दवरलें. तशें ते भुरगीं उलयतात त्या देण्या खातीर हांव हे म्हाका बॉक्सरीचो स्पिरीट म्हजे थंय आयिल्ल्या खातीर देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच फाटल्या कितले की 30-35 वर्सां थावन म्हाका फूड एलर्जी आसली. जायत्यो वस्तू म्हाका खावंक जायनातल्यो. लिंबू दही आनी आणखी थोडीशी तवशें आपोडल्यार जायनातलें. हाका मस्त कश्ट जाली. हांवें आदल्या सप्टेंबरान हांगा एक साक्ष दिल्ली. म्हजें लिवर एनलार्ज जालां. लिवर म्हजें फॅटी लिवर आसा म्हणून म्हाका जेजू नवें लिवर दिता म्हणून हांवें सांगिल्लें. तशेंच आतां म्हाका लिवराचे प्रॉब्लेम ना. ह्यो सगळ्यो वस्तू हांव खावंक शकता. मेळत हांवें जायते कितें खायनातलें इतल्या वर्सां जावन तें सगळें केलें. इतलें म्हज्या जिवितांत बरेंपण केल्ल्या त्या धन्या देवाक अर्गां आनी होगळाप म्हणटा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Thank you Jesus. Praise you Jesus. गीत नंबर H3. आय देवदूतांचे गाया सलमोल्या बाळकाक नामा संवसारांका कुत समादा देवानी मनशांक संदा राष्ट्रा मोठा संतोषा अंतराळ भरला प्रकाशा गाव्यांच्या सांगाता बेतलेमा क्रिस्ता जाना आय देवदूतांचे गाया जल्मोल्या रायाक नामा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा
देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सवे असो. बऱ्या मनशाक काळोखांत एक उजवाड परजळ्ळो, तो कनवळो दयाळ काळजाचो आनी प्रामाणीक सोमी आमचो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सोमयाचे जनन आमकां आमचे जिवीत उजवाडावचें एक कारण जावन आसा. आनी सोमयाच्या जननाचो तो उजवाड आमी स्विकार करून कालच्या दिसा नवें वर्स 2026 वर्साचें हे नवें वर्स आमी आराम केलां आसता. हें वर्स आमकां हर एकल्यांक एक खरेंच करपेचें वर्स आयजय. तर सोम्यान आमकां दिल्लो तो उजवाड आमच्या जिवितांत सदांच उरासय. ह्या पासत आमी आज प्रत्येक जावन ह्या मिसा वेळार मागया. आमच्या जिवितांत सबार काळोखाची संगती आमकां दोसतात, विविध तरान वायटाक आमकां ओडतात. त्या सर संगतींतावन आमी पयस रावन आमच्या जिवितांत सोम्याचो उजवाड स्विकार करून दिसपट्टे मेटा काडूंक आज प्रत्येक जावन सोम्याचो आदार आमी जोडून घेवया. हे बलिदान देवाक मानवाच्या रितीन भेटोवच्याक पदकां आमची वळखून आतां बोक्साने मागया. संगत आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसोत बगेव सदां सांवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या बाबार्थ्यांक दयेन उजवाडाय आनी तुज्या महिमेच्या परजळान तांची काळजां सदां पेटोवन दवर. हे परी ती आपल्या सुरवंदरा निरंतरी मानून घेवंक आनी काळजांत तावन ताका एकवटूंक पावो. हे आमी मागता त्याच आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांजुवांच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. मोगाच्या न्हू पडकिरो म्हळ्यार कोण? जेजू क्रिस्त म्हूण वळखना तुलोसू पडकिरो. तोसू तो क्रिस्ता विरोधी. बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो, पुताक इन्कार करतलो, बापाकी इन्कार करता. पुताक वळखून घेतलेल्याक बापी मेळटा. जें कितें सुरवेर तावन तुमी आयकलां तें तुमचें सवें सांबाळून व्हरा. सुरवेर तावन तुमी आयकल्लें सगळें तुमचें सवें जिवें आसा जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवें जियेतल्यात. ताणें आमकां बसायलां तें हेंच सासणीक जिवीत. तुमकां फसयतल्या खातीर हें सगळें हांव तुमकां बरयतां. तुमी ताचे तावन घेतलेली मागणी तुमचे सवें आसता पर्यंत हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ना. ताची मागणीच तुमकां सरसंगती विशयंत शिकयता. ती मागणी करी, ती पडकिरी न्हय. तर तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे क्रिस्त सवें जियेया. ल्हान भुरग्यांनो, आतां ताचे सवें तुमी जियोंक जाय. तोवळ तो प्रत्यक्ष जातलो
त्या दिसा ताचे तावन आमी लजेन पयसरच्या बदलाक पातयेणेन ताका लागीं सरतेले हांव देवाचें उतारयें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जय ताणें आपणायलां. श्लोक पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांग उजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायेलीच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगड्यास काडला. श्लोक पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. प्रितुमेर शेकान शेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर भूनिवास्यानो सर्वेस्पराक जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावून ताका अर्सिया. श्लोक पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आदी मगा परत्यान आनी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयल्लो. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिपात तो आमचे लागीं उलयलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजवा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. कोण तूं म्हणून विचारूंक जुदेवानी जेरुसलेमांत हांव याजकांक आनी लेवितांक धाडिल्ल्या वेळार जुआवन दिल्ली साक्ष ही हांव क्रिस्त न्हय म्हूण ताणें कितेंच लिपयनासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगलें. तूं कोण तर एलिया म्हूण तांणी ताका सवाल केलें. न्हय म्हणालो तो. ताणें परत्यान विचारलें तूं एक प्रवादी. ताणें जाप दिली हांव न्हय. ते म्हणाले तर तूं कोण म्हूण आमकां सांग. आमकां धाडलेल्यांक आमी पाटी जाप व्हरूंक आसा. तुजे विशांत तूं कितें म्हणटाय. जुआवन तांकां इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली सोम्याची वाट नीट करा म्हूण अरण्यांत बोब मारतेला सो ताळो हांव. धाडलेल्या मदें थोडे फरिजेवाच्या पंगडांतले आसले. तांणी जुआवंक अशें सवाल केलें तूं क्रिस्त न्हय एलियाय न्हय प्रवादी न्हय म्हणटाय तर कशें तूं स्नान दिताय. जुआवन तांकां जाप दिली हांव स्नान दितां उदकान. पूण तुमचे मदें आसा एकलो जाका तुमी वळखनात. तो म्हजे उपरांत येता तरी पूण ताच्या वानाचे कट सोडोवंक सयत हांव योग्य न्हय. हें बेतेनियांत योर्दानाचे पेले तडीर जुआव स्नान दिवन आसलेल्या कडेन घडलें. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडो भावार्थ आमचो. क्रिस्ततेई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, हाच्या वांजेलांत आमी आयकलें जुआव बावतिस्ताक थोडी सवाल केल्ल्या विशयांत आनी ते सवाल जावन आशिल्लें तो कोण म्हूण समजून घेवचें आसलें. आनी लोकां मदें विविध तरांचे अभिप्राय आसली जुआव बावतिस्ता विशयांत. ती सूख अभिप्राय आसली सारके कसो उद्देशी जावन आसलो सांग पुरो. आनी ह्या संदर्भार जुआव बावतिस्त तांकां स्वस्थ सत उगडापे करता. आपणा विशयांत स्वस्थ समजून तांकां तो दिता. आपणाची अस्मिताय आयडेंटिटी आनी आपणाचें मिसांव कितें म्हूण स्वस्थ तांकां कळीत करता. मोगाच्या बाबडीनो हे नवें वर्स आमी आराम केला आसता
आमकां सामी गुंडायेन जाणा जावची गरज आसा. आमकां आमची वळख, आमची आयडेंटिटी कितें म्हूण आमकां सारकें कळूंक जाय. त्या आयडेंटिटी प्रमाणे, त्या अस्मिताय प्रमाणे ह्या संवसारांत आमी जिवची गरज आसा. तेवळ मात्र आमचे मिसावी आमकां सारकें समजता. हें आमी आराम केल्लें नवें वर्स खरेंच फळादीक कृपेचें वर्स आयज तर आमची आयडेंटिटी आज कितें. हांव देवा मुखार कोण जावन आसा, म्हाका देवान ह्या संवसारांत दिल्लें मिसांव कितें कसलें जावन आसा. हे सगळें वर्स त्या देवान म्हाका दिल्ल्या आयडेंटिटी प्रमाणे, त्या मिसावा प्रमाणे हांव जियोंक तयार आसा गी. जरी हे सवाल आमकां विचारता मोगाच्या भाव भयणीनो, दिसपट्ट्या आमच्या जिवितांत हर एक ते दीस आमचो फळादीक जाता. हर एक आमी काडचें मेट सोम्याच्या त्या योजनाक समजलें जाता. आनी थंयसर देवाचे वर्त्यो वाटो कितें आसा आमच्या जिवितांत ते कार्याग्र जातात. ह्या पासून आज हे मिसाचें बलिदानां भेटयत आसतना उंड्या आनी वायना सोवें हे सगळे वर्स आमच्या मुखार आसले ते आमी सोम्या भेटोवन दिवया. सोम्या, तुवें म्हाका दिल्ल्या त्या आयडेंटिटी प्रमाणे, त्या अस्मित्या प्रमाणे आनी त्या मिसावा प्रमाणे म्हज्या जिविताची मेठां हांवें दिसपट्टे काडूंक म्हाका तुजो आदार दी म्हणून सोम्या लागीं आमी मागया. गीत नंबर C12, C12. Ge bundo sumya geva काळजामची मोना संगी मागतावा मी तुझी भुरगी. घे बुंडो सोम्या घेवा तुझे सक्तीन तुझे संगी आज भेटयता कानीक फोवी गोवा बुंडो वायनाची तिनी आमची करूंक पोवी जावूज वाड आमचो सोम्या कानी घेवनी. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवें आमच्या सर्व तेसावांनी आमच्या गरजा सोवें सर परवेदा देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आतां मागया. तुमच्या तंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या एक्या पयसेच्या दवा सर्वेस पवर म्हणून घे. सर्वेस्परा, तुजी परजा भेटयता ती देणी दयेन मानून घे. तुजें दैवी जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हणून आमी भवार्थान आनी भक्तीन सतमंताव. तुवें घडलेल्या ह्या संस्कारा उदेशी तें आमकां भरपूर मेळो म्हूण आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सोय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस प्रार्थना उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वसूया. अवश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळ्यांनी सर्व तें जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आमकां नवो उजवाड उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताच्या वेंगेत आयलो. तुज्या ससनीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असक्तकाय. अशें आमच्या विनाशी सैबान फुंक्या जोडलो अविनाशी मान. एकवट वो कितलो अजापासो सुमेस्त मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगळ्या देवदूता संगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दळबारांचो सर्वे करतूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, करूस तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मोरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासा करात. Pavartaso gut pergetuya. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल सुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियाव सौदेव आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या सखी वर्ग बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी दुसऱ्या खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकवार मोरये देवाचे माये संगती, भगयोन तूं झुजे तिसो निश्कलंक पती, भगयोन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पवनांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सम्यान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापा समोर आमची सर मागणी काजाच्या त्रेगता उबारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका, पण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें, सर विघ्नांतलें, अनवरांतलें, कंद बेजारांतलें, पिडेशिडेंतलें आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दंदुतांक तुवें म्हळें आनी ह्या संगत जमलेल्या आमकां सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगांत सदांच रावून तुका मनवची जिणे जिवोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां समेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटां सांबाळ. जो जियेता राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगा सो एकवट सो गुर्तू जावन सम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड रगत आमी शेकवेता. आमचे ते जरते आनी केस तडीन आसा.
पूण आमच्या आत्म्या कुडीक मतीक भलायकेन वकास जावं. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन खुर्सार मरून आमकां जिवीत दिल्लो. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळीत एकवटार रावचे आमी सुभागी. सम्या तुमचे येवचे म्हाका फावना पदुतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमीन. गीत नंबर H22 H22. जोयो जोयो जेजू बाळा मोरये पासले तुया वेळा. जोयो जोयो इमान बेला देव तुझे तै मोनी सारा. देवदूत गायतात नामा ग्लोरिया ग्लोरिया. देवदूत गायतात नामा ग्लोरिया ग्लोरिया. हाडून आयलाय आमकां शांत समाधान गायता जयो जयो बाळा. आपल्या एकल्यास पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळच्याक देवान ताका संवसारांत धाडलो आनी तो देव आमचो मोग करता म्हणून उगडापे जाले. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या तुज्या संस्कारांत आमकां वांटो दिवन तुनस आमकां एकवटताय. तर हो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवच्याक हेंच देणें आमकां आयती करूं म्हूण आमी मागतांव. क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. अर्गां दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेताचे आमी गितां गावया. तासो विश्वासी मोग सस्नाक तकता आमकां पयलोलो सोमी आमकां सांबाळता. तासो विश्वासी मोग सस्नाक तकता आमकां पयलोलो सोमी आमकां सांबाळता. देखून अर्गाता का सस्ता सजना उपकारता सोबावुडिया. देखून अर्गाता का सस्ता सजना उपकारता सोबावुडिया. अर्गां दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेताचे आमी गितां गावया. मोगाळ पुता सोबे ओंकार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. मागीर क्रुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.